सुरुवातीचे गीत घेऊया A22 पेज 11 A22. Sorvesforas votuluita, dacerai soles mogaci. Sorvesforas votuluita, dacerai soles mogaci. Pozola nusvar sorgito, amto Deu amce pagoita. Sonestak lagi apoita, apnashir zoti zomoita, urbis foras ochuluita, tacerai soles mogace, urbis foras ochuluita, tacerai soles mogace. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मगाड बाबा भयणीनो, भाग्यवंत मातयेव जायत्यो वफारी वापरून सर्गीच्या राजाची शिकवण आमकां दिता. गेल्या आयताराक 3 वफारी आमी वापरलेल्यो. ह्या आयताराक आनी 3 वफारी आमी आयकतल्या आनी ताचेर नियाळ करतल्या. जंय देवाची खोशी जाता थंय देवाचें राज आसा. देवाची खोशी जिवितांत पडूंक देवाचो आधार ह्या मिसांत मागुया. आज जुलयाची 26 तारीख भाग्यवंत आना अंजोकी हांचो सेवाधर्मी उगडास हे तारखेर करतात आनी जायत्या इगोजांनी ही परबूय जातली. आमी इगोजींत आसल्या जाल्यार शामाय सेबाचो दिसूय आयज मानयतले आसल्या. जोकी आनी आना ताणें सदांच आपल्या जिवितांत तरेकवार परिस्थितींत देवाची खोशी केली. तांची देख घेवन आमी तशेंच करूंक देवाचो आदार ह्या मिसांत मागुया. सगल्या पासत मागतना एके खरीद भाशेन शमाय शपाय पासत जाणट्यां पासत आयज आमी मागुया. तांचे उद्देशीं जायतें बरेंपण आमकां आयलां. तांचे खातीर देवाक आमी दिनवासुया. सगल्या जाणट्यांक आनी खरीद भाशेन शमाय शेपायांक मेल्ल्यांक सासणाचें सूख, जिवी आसल्यांक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी आनी आमी तांकां बरे भाशेन वागोवंक हे दिनवासी मोन आमकां फावो कर आनी करण्यांनी आमी तें दाखोवंक आमकां आदार करपा दी म्हूण मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणें देवान एकामेका लागीं मागुया. जेजू आमी पातकी, पातकाचे कैदी, तूं जा आमचें पवित्रपण आनी आमची स्वतंत्रताय. सोमिया काकलूतकर. सोमिया काकलूतकर. जेजू आमी भोव असोक्त, तुजी कृपा आमकां जाय. तूं जा आमचें बोड आनी आमची गोठाय. क्रिस्ता काकलूतकर. क्रिस्ता काकलूतकर. जेजू आमचेच वस्तोंगी जोडिल्लें प्रामाणीकपण आमकां नाका. तुजेर बाबात तेवन बापातावन फुक्याचें देणें कशें येता तें प्रामाणीकपण आनी पवित्रताय आमकां मेळूं दी. सोमिया काकलूतकर. सोमिया काकलूतकर. सर्पदवेदार देव आमची काकलूतकर आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Pojma devaku sorgi, ani shanti tacha ista samsari. Sorbe spora deva sorgi charaya, sorpodveda deva Baba, ami tuka namaskar kortam, ami tuka dinvasa.
तुझ्या दुर्भोगापासून आम्ही तुका वगळटा. महिमा देवाकू सोगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शिडी, तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकूत कर. तू पापाच्या उजव्याक बसताय, आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवाकू सोगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या जागी देवा पापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. महिमा देवाकू सोगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. प्रार्थूया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचेर दवरच्याक सोरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान आपलो शुभ संदेश आमकां सगल्यांक घेवन येता. चितान देवाचें उतर आयकुया. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सर्वेस्पोर सोलोमोवाक रातचो सपनांत दिश्टी पडलो आनी देवान म्हणलें, म्हजें कोचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सोलोमोवान म्हणलें, सर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापाचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजेंच जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नोकलो. तुवें वेंचून काडलोले पोरचे मोदें तुजो सेवक जियेता, मेजूंक लेकून जायना तितली व्हड ही पोरजा. वायट बरें तें विवेक ओळखून पोरचेची नीत करून तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कोर, नाजाल्यार एदे व्हडले तुजे पोरचेक कोण चलयतलो. सोलोमोवान असलें मागणें केलें म्हूण सर्वेस्पराक चड मानलें आनी देखूनच सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लांब आवंक. ना म्हूण ग्रेस्काय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलें तितलें हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तें बी तुका दितलो. मुणगे खंयच्याच राजाक ह्या आदीं मेळूंक ना तितली ग्रेस्काय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी. तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. पोतून म्हणुया, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. तुजें उतर पाळचें म्हणल्यार म्हजो दायजाचो वांटो अशें हांवें म्हणलें सर्वेस्परा. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका ओदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली समूट. जबाब,
तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या चाकराक बासायलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजोय आनीक धीर दी. कोनवाळायेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुजे समृद्धीचेर आसा म्हजो संतोश. जबाब तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. कित्याक अपूत निर्बेल भांगारा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग करता. ओय तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतां. सगळे तरेचे पोटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो येता. जबाब तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. खरेंच विचित्र तुवें घाले कायदे देखून हांव ते मानून घेतां. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजणी मेळटा. जबाब तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, जे कोण ताचो मोग करतात आनी जे कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान ताचे बरोबर सगल्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव. कित्याक जे कोणाक देवान आदीं फुडेंच वळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनीक असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विंचल्यान. जे कोणाक ताणें आदीं फुडें विंचल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रामाणीकपणूय दिलां. प्रामाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorbesporațui, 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 sorbesporațui. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचतां. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sorbesporațui, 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 sorbesporațui. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सोरींचें राज शेतांत लिपयल्ल्या एका थेव्या पुरी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा. तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन बेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सोरींचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. दुसरी स्वर्गीचें राज दोयऱ्यांत मारलोले आनी सगल्या जिन्साची मासळी धरतले एके रांपणी सारकें. ती भरल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासळी पांटल्यांनी घालतात आनी उपकरणांत ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें. देवदूत येतले आनी बऱ्या मल्ली वायटांक कुशीन काडटले
आनी तांकां उज्याच्या आगट्यांत उडयतले. तुवें सगलीं रुदन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. तुमी हें सगलें समजल्यात? तांणी म्हणलें, होय. आनी ताणें तांकां सांगलें, म्हणटच स्वर्गीच्या राजाचो सीस जालोलो जण एकलो दौरशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका गोरकारा सारको. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मकार बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 17वो आयतार. तारीख 26 देखून भाग्यवंत आना अंजोकी हांचो एसेवरांनी उगडास जायत्या इगोर्जांनी घडये आयज कोत्तले, परपूय समरंभतले. हे दोनूय वस्तू सांगता घेवन हो ल्हानसो याड आयज आमी करया. ह्या दिसांनी भाग्यवंत माथ्यू सर्गीच्या राजा विशीं शिकवण दितना वपारी वापुरता तांचेर आमी नियाड करीत आयल्या. गेल्ल्या आयतारा 3 वपारी वापरलेल्यो. सासवाच्या बियाची, खोबेराची आनी नेराची, आनी ताचेर आमी नियाड केल्लो. आयजूय आनीक 3 ओपारी पवित्र सभा आमचे मुखार दवरता. शेतांत लिपोवन दवरलेल्या थेव्याची, मोलादीक मोतयाची आनी रापणीची ओपार. भाग्यवंत माथ्यू सर्गीच्या राजाची खबर करता. आनी गेल्ल्या आयताराक आमी म्हणटाले, जेन्ना आमी आमचे बापा म्हणटा तेन्ना तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. हय, जंय देवाची खोशी आसा थंय देवाचें राज आसा. स्वर्गांत देवाची खोशी सदांच जाता. जशी स्वर्गांत देवाची खोशी जाता तशी संवसारांतूय देवाची खोशी जावंक आमचो आवडो आनी ते दिशेन आमी आमची पावलां मारूंक त्याच देवाची कृपा आमी मागता. गोठायबळ आमी घेता आनी फुडें वेता. आयच्यो पयल्यो 2 ओपारी लिपोवन दवरलेल्या थेव्याची आनी मोतयाची ओपार. आनी म्हणटा देर आर सिमिलॅरिटीज एंड डिफरन्सीस. एक सारकेपण आसा आनी अंतर केल्ल्यो वस्तूय आसात. अंतर दाखयतल्यो. अंतर, डिफरन्सीस. आमी शेतांत लिपोवन दवरलेल्या थेव्याची खबर करतना तो सादो वावराडी शेतांत काम करता. तो सोदूंक कांय वचूंक ना. पूण बाय चान्स हो वावर करतना ताका ही गिरेस्तकाय सापडटा, हो थेवो सापडटा. दुसरी ओपार मोतयाची. हो वेपारी धंदेकार. तो ह्यो बऱ्यो वस्तू सोदूंक वेता, नाजूक वस्तू सोदूंक वेता आनी मागीर सोदतच ताका ती मेळटा. हे मोती ताका मेळटा. एक सारकेपण कितें आसा काय? सिमिलॅरिटीज. बोथ एक्टेड इमिजिएटली. रोखडेच ते वेतात, असले नासले विकतात आनी ती सुवात वो ते मोती विकतें घेतात. सगळे विकतात, शेत वो मोती विकतें घेतात. बोथ सॅक्रिफायस्ड एवरीथींग टू गेट वॉट दे वॉन्टेड. सगळे तांणी विकून गेले. तांकां जाय आसले ते मोती घडये वो तो थेवो. सगळे उरलेले ताणें सोडून दिले, सगळे विकले आनी जें कितें तांकां जाय आसलें वो थेवो जाय आसलो, मोती जाय आसलें तें विकतें घेतलें. आनी तातूंत तांचें दादोसपण आसा. अशें म्हणटात न्हय, जंय तुजी गिरेस्तकाय वो थेवो आसा थंय तुजें काळीज मोनी आसतलें. हय की ना? 2 धाकटींच उदाहरणां पवित्र पुस्तकांतलीं हांव तुमकां दितां. सावलू एक नीज देव कसो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो आनी तातूंत खूब दादोसपण भोगतालो. पूण जेन्ना जेजू ताका भेट्टा, हो सावलू पावलू जाता, ताका सोयरानां धाडटा, हो उजवाड ताचेर तेज पडोवन ताचेर
ताका नवी नदर दिता तेन्ना मनीस नवो जाता आनी जेजूच ताची गिरेस्तकाय जाता आनी फुडें मागीर तो म्हणूंक पावता जेजू खरी गिरेस्तकाय म्हाका मेळ्ळी आनी उरलेलें सगलें म्हाका शेण कशें डट कशें जेन्ना जेजू मेवलो खरी गिरेस्तकाय मेवली आनी हेका लागून तो मागीर म्हणटलो म्हजें जिवीत हांवें जेजू बरोबर खुर्सार खेळायलां हांवची येता तो हांव न्हय जेजू क्रिस्त म्हजे सवेची येता ताचें जिवीत म्हजें सवें आसा तो म्हजें सवें आसा आनी म्हजे उद्देशी एके भाशेन तो वावुरता दुसरें एग्जाम्पल जेजू खुर्सार उमकळतना ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक चोर आसले हो बरो चोर आमी म्हणटा उजव्याक आसलेलो चोर खुर्सार उमकळतना ताणें ओडकून घेतलें आनी दुसऱ्या चोराकूय ताणें बोबाट करून म्हणलें आमी जाल्यार हे नितीन सोंसता वो भोगता आमकां फावो तें आनी जेजूक बोट दाखोवन म्हणलें ह्या मनशान कांयच वायट करूंक ना बरो मनीस तो भाग्यवंत मनीस तो दुसऱ्या वचांनी आनी ताणेंच थंय मागणें करून म्हणलें सायबा तूं वैकुंठांत तुज्या राज्यांत येताय तेन्ना म्हजोय उगडास कर आनी जेजून ताका म्हणलें आयजूच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलें आजचे बिशप फुलटन शीन ह्या विशीं उलोवन म्हणटा ह्या मनशान जायतें चोरलें ना गयलें निमणो स्वर्गूय ताणें चोरलो ओडकून घेतलें जेजू सवें आसलें बरेंपण जेजूच गिरेस्तकाय आनी हेका लागून निमणें खरीत भाशेन जेजू लागीं मागलें मागता तें ताका मेळ्ळें हय मगाड बाबा बरें न्हू जंय देवाची खोशी जाता थंय देवाचें राज आसा आनी सगळे सुवातेर सगळ्या वेळार ही देवाची खोशी जावची आमचो सगळ्यांचो आवडो पूण देवाची खोशी आमी करता आसतना जायते पावट आनी चडशे पावट आमची खोशी खोशेन दवरची पडटा आनी असल्या वेळार की आघोट जाता त्रास पडटा हाचे पयलें वाचप आमी आयकलां राजा पुस्तकांतलें वाचप सालोमोनाक कितें भाशेन दाविदा उपरांत विचून काडलो बापाचे सुवातेर ताका राजा करूंक आनी देवान ताका सांगलें माग तुका जाय तें माग हांव तुका दितलो आनी ताणें देव दिता तो वावर बरे भाशेन करचे खातीर देव दिता ती जुटी बरे भाशेन पाडचे खातीर ताणें आपणाक दान दौलत गिरेस्तकाय मागूंक ना विवेकाचें मन डिसर्निंग स्पिरीट फावो ती जाणवाय तुजी पोरजां म्हज्या हातान घातलाय म्हजे लागीं ती घडो ना एके भाशेन म्हजेर वचून कितें जावचें ना जो वावर म्हाका दिताय तो बरे भाशेन करचे खातीर ताचे उद्देशी एके भाशेन तुजें राज विस्तारचे खातीर तुजी खोशी परचेन करचे खातीर हांवें करचे खातीर विवेकाचें मन डिसर्निंग स्पिरीट विवेकाची जाणवाय म्हाका दी बरें वायट आसा ताचे मदें जाणा जावचे खातीर बरें करचे खातीर बरें विस्तारचे खातीर म्हाका दी हें मागणें देवान आयकलें देव खूब खुशाल जालो आनी ताका म्हणलें सगळ्याकून चड आदी कोणाक दिवंक ना ताच्या उपरांत मेवची तसली जाणवाय तुका दितलो त्याच बरोबर सगळी गिरेस्तकायूय दितलो काय बरी देख आमकां सगल्यांक म्हाका एक याज्ञीक कसो तुमकां लौकीक कशी घडये हांगा तुवें वावर करतना सगळ्याक आमकां जबाबदारी आसा तरेकवार भाशेचो वावर आसा पूण थंय देवाची खोशी जाणा जावन देवाचे खोशये प्रमाणे चलोवंक आनी आमची पावलां मारूंक हे विवेकाचें मन सगळ्याक आमकां गरजेचें आनी त्या खातीर आमी सालोमोनाचे सुवातेर आसून आमी मागूंक जाय आमची पासत एकामेका पासत हातूंतल्यान देवाची खोशी जातली देवाची खोशी जाता थंय देवाचें राज शिपरत येतलें हय मगाड बाबा बण्णू निमाणी जोडटी आसा आनी आमकां खरीत भाशेन ही तिसरी ओपार जी आसा रापणेची ओपार बरें वायट नुस्त्याची खबर केल्या आदी आमी भात आनी गोंव आनी नेराची खबर केल्ली हय बरें नुस्तें फाटल्यान घालतले वायट आसा तें काडून उडयतले उज्यांत ताका घालतले आनी लासून उडयतले ही खबर आमकां मेवता म्हणटकूच निमाणी जोडटी आसा आनी निमाण्या दिसाची जातली आनी देव ही जोडटी करतलो आनी जोडटी करता आसतना मात आमी कोणाची खोशी केल्या हाचेर लक्ष पडटलें कसल्यो करणी आमचे जाल्यात हाचेर लक्ष वेतलें अशें सांगतात की नापोलियन हो जनरल आसलो तेन्ना बरो मनीस आसलो तो जायतें बरें केल्लें पूण मत्ता आसतना ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली ताणें खंय आपल्या वडिलांक जायत्यांक आपोवन हाडलें आनी थोड्यो बुदी तांकां दिल्यो आपल्या मना विशीं ताणें म्हणलें जेन्ना हांव मरतलो तेन्ना ह्यो 3 वस्तू तुमी करूंक जाय आयकलें आसतलें आमी आनी एक पावट याडाक आदार कसो आयकुचें इगोर्जेंसान सिमेत्रेन वेता आसतना म्हजो काशांव बेस्ट ऑफ द डॉक्टर्स बऱ्यांतले बरे दोतोर ताणें तो उखलून वचचो
इगोर्जींसान सिमेत्रीन वेता आसतना वाटेक म्हजे लागीं दान दौलत आसा, भांगर रुपया मोतयां आसा, जायतीं आसा, ती सगल्याक वाटेक शिपडावची. म्हजो काश्यां उक्तो आसचो, म्हजे हात दोनी भायल्यान आसचे, अशें भायल्यान आसचे आनी अशें काश्यां सिमेत्रीन पावसर वचचो, लोकांक पळोवचो. हें कित्याक म्हणून प्रस्न केलो तेन्ना ताची समजणी दिवंक ताणें अशें म्हणलें, जेन्ना हो मरणाचो वेळ म्हजेर पावतलो तेन्ना बेस्ट ऑफ द डॉक्टर्स वील नॉट एबल टू हेल्प मी. बऱ्यांतले बरे दोतोर म्हाका आदार दिवंक पावना. जेन्ना मरणाचो वेळ पावलो तेन्ना हांवें वचूंकूच जाय. दान दौलत गिरेस्तकाय कितली म्हजे लागीं आसा, हय ती दान दौलत गिरेस्तकाय ह्या संवसारांत अशीच हांगाच उरतली. आनी ताका लागून म्हजे हात ते भायल्यान दाखोवंक की हांव कांय घेवन वचना, खाली हातांनी हांव आयिल्लो, खाली हातांनी हांव वेतां, कांय घेवन वचना. भगत वेतलो म्हणटात ते म्हज्यो करणी घेवन बऱ्यो तश्यो वायट आनी म्हजी झट्टी जातली. आनी हाका लागून बऱ्यो करण्यो गरजेच्यो. हय मुखार बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो गरजेच्यो. आज भाग्यवंत आना आनी जोकीम हांची परब करतात. भाग्यवंत जोकी आनी आना तांणी आपल्या जिवितांत देवाची कशी केली. जिवितांत कसली कठीण आगोट परिस्थिती आयली, पूण तातूंत सगल्यांत देवाची कशी करूंक ती वावुरली. आमी पयल्या क्रिस्तांवाचेर नदर मारली जाल्यार पयले क्रिस्तांव जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आपलें जिवीत जियेताले आनी आपलें जिवीत ते भाशेन जियेताले देखून जायत्यांक तांचें जिवीत मानवताले. पयल्या क्रिस्तांवाचें जिवीत जायतो लोक ह्या जम्याच्या भितर सत्तालो. जायत्या लोकांनी तांकां नांव घातलेलें द वे, तांकां द वे वाट दाखोवपी अशें म्हूण वाचताले. वाट दाखोवपी, बरी वाट दाखोवपी हे पयले क्रिस्तांव. ते बरी वाट दाखोवपी जाले, दुसऱ्यांक बरी वाट दाखोवपी जाले कित्याक तांणी आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांनी तांकां ही बरी वाट दाखयली. आनी ती म्हणल्यार जेजूच्या शिसांनी आपोस्तलां सांगता ते आसले. आपोस्तलांनी ही बरी वाट तांकां दाखयली. ही बरी वाट आपोस दाखोवंक पावले कित्याक तांकां बरी वाट जेजून दाखयली. जेजू बरी वाट दाखोवंक पावलो कितें बापाचो पूत तो आसलो, त्याच बरोबर आपल्या आवय बापाय सांगता तो येतालो. जेन्ना देव ते आपल्यान सांडलो तेन्ना आमकां अशें मेवता आनी तो आपल्या आवय बापायक सदांच खालती रावलो. जानवायन पिरायेन देवाच्या गोठायेन तो वाडत वेतालो. हय आख्या आपल्या जिवितांत हय बापाची कशी तो वाट बापायक आवय बापाय कडल्यान शिकलो. आनी ताच्या आवयन सायबीन बायन करीत भाशेन ही वाट ती दाखोवंक पावली आपल्या पुताक. कित्याक ती आपल्या आवय कडल्यान ते शिकली. आपल्या आवयन ताका बरी वाट दाखयली. आवय बापायन जोकी आना अशे फाटी आमी वचूंक जाता. म्हणटकूच आना जोकी जाली बरी वाट दाखयतली सायबीन बायन बरी वाट दाखयली आपल्या पुताक. पुतान बरी वाट दाखयली शिसांक, शिसान बरी वाट दाखयली पयल्या क्रिस्तांवाची. आनी ही बरी देख बरी वाट दाखोवप चालूच आसा. जूय देवाची खोशी आसा थंय देवाचें राज आसा. आनी हाका लागून खरीत भाशेन आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत आमकां बरी वाट कोणें ना कोणें दाखयल्या. अदीक करून आमच्या वडिलांनी, आमच्या जाणट्यांनी, आमच्या याज्ञिकांनी, आमच्या बरें देखणारांनी बरी वाट आमकां दाखयल्या. बरे वाटेन आमी चलूंक गेले. आयज आमी कितें करुया? दिनवासुया, उपकारी मन दाखोवया. ग्रॅटिट्यूड इज द लँग्वेज ऑफ द हार्ट अशें म्हणटात. खरी दिनवासनी काळजांतल्यान येता. आनीक फाकी बरोवपी एक मांग कशें म्हणटालो, the three essential principles of gratitude. There are three essential principles of gratitude. Recognize the good done, remember the good things done, and reciprocate back the good things done. हे तिन्ही वस्तू करच्यो. Recognize the good done, or all the wonderful things done. Our life is a sum total of all good things happen to us. Recognize it. ओळखून घेवया. पयली वर्स ओळखून घे बरें केलां तें, बरें तुज्या जिवितान घडलां तें, जावं आवय बापाय उदेशी, वडिलां उदेशी, जाणट्या उदेशी, शमा शपाय उदेशी, कोणी जालें बरेंपण ओळखून घे. Recognize it. Remember the good things done. Sacrifice done by many. उगडास कर, विसर नाका. उगडास कर, उगडास दवर, विसरूं नाका. ताचे बरें बरें करता तें आमची शॉर्ट मेमरी रोखडेच विसरता आमी.
पूण मातशें वायट कितें केलां जाल्यार तें झळयत रावता आमी. कोणाक म्हणटा ओके रिमेंबर द गूड थिंग्स डन, बरें केलां तें उगडास तर विसरूं नाका. मीन अ थँक्यू, बेश्टो उगडास न्हय थँक्यू म्हणटा जाल्यार पण थँक्यू म्हणटा म्हण काळजान कांय आसना. वी हॅव टू मीन अ थँक्यू, काळजांतल्यान तें येवंक जाय. से एंड मीन इट, काळजांतल्यान तें येवं दी, वयले वयर न्हय. And third thing, reciprocate back. Gratitude is not just a word, feeling, but action. Leave a thank you, अशें म्हणटा. Leave a thank you. So, recognize, say thank you. Remember, mean a thank you. And reciprocate, leave a thank you. मगर बाबा भयणो, ओळखून घेवया बरें केलां तें, उगडास करुया, याद करुया, याद सांबाळुया बरें करतल्यांची आनी बरें केल्ल्यांची. आनी उपकारी मन बरेंपण फारीक करून पथ्य दाखोवया. ज्या मापान तुवें घेतलाय त्या मापान तूं दुसऱ्यांक परत दी, हें गरजेचें. अदिकून आमच्या जाणट्यांक, आवय बापायक, वडिलांक आनी आयज हांव म्हणटलो आसलो आमच्या शेमाय शेपायक, तांकां मान दिवन, तांची सेवा करून, तांकां बरें करून परत फारीक करून, बरें बऱ्यान फारीक करूं. जायते फावट कितलें बरें केल्या उपरांत आमकां आवय बापाय विशीं आमच्या भुरग्यांची आमकां आयकूंक येता, तुवें कितें केलां, तुवें कायदो केला, तुवें कायदो केला. आनी जायते फावट आमी आमच्या वडिलांची जितले त्याग साकरीच करून बरें करतल्यांचें काळीज मन दुखयता आनी तांचे जाणटे पिरायेर जायते फावट तांकां आदार तेंको जावचे खातीर चिंतनाचो भार तांचेर आमी घालता. आयज भागवत आना जोकी ताणें खरीच भाशेन ही वाट दाखयली. आपले धुवेन पुताक शिसांक दाखयली वाट दाखयता. आमी जायत्यांनी आमकां वाट दाखयल्या. देखून आमच्या वडिलांनी, आमच्या जाणट्यांनी, आमच्या शेमाय शेपांनी देवाक आमी दिनवासिया वाखाणुया आनी तीन वस्तू आमी करुया. ओळखून घेवया, उगडास करुया आनी उपकार पत्ते उपकारान बरें कोन्यांनी फारीक करुया. तेन्ना आमी जंय देवाची खोशी आसा, थंय देवाचें राज आसा, हें वेव्हारांत घालून आमी यशस्वी करूंक पावतले. आनी हांव म्हणटलो हय, देवाची खोशी हांव करतां आनी देवाची खोशी करता देखून देवाचें राज हांव अणभवतां, देवाचें राज विस्तारूंक आनी पसरूंक हांव आदार दितां. दुसऱ्या वर्सांनी खरो जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार कसो हांव जियेतां आनी फुडल्या जिवितांत जियोंक सोदतां. कितें हांव करतलो काय? आमचो बाबात सवे मजा उसारून सगळ्यांनी म्हणचें, सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलो, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. जंय देवाची खोशी आसा थंय देवाचें राज विस्तार जाता. आमची थोडी मागणी बापा कडेन घालून देवाचो आधार आमकां सगल्यांक मागून घेवया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मानी आनी पाद्रींनी आपल्या शेळ्यांच्या काळजान सर्गींच्या वस्तूंचो मोग घालूंक आनी आपल्या वावऱ्यांतल्यान सर्गींची गिरेस्तकाय आपले परचेक वांटूंक तांकां देवा लागीं कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरस
ह्या नव्या रोगाक लागून जायतीं भाव भयणां कोश्टांत त्रासांत आसात. तांची काळजी घेवंक आनी आपल्या हाताकाल आसलोले पुर्जेचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी सर्गीच्या वस्तूंचो अदीक मोग करूंक आनी संवसारी वस्तू फावो तो मान दिवन करिग्रेस्काय देवाचें राज म्हूण वळखून तें एक दीस आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. संवसार 4 दिसांचो म्हूण वळखून आमी सगल्यांनी आमचें मन काळीज सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरूंक आनी सर्गीचे वाटेर आडकोळ जाता तें सगलें पयस करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा, आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचेर दवरच्याक सोंसल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां दाखयता ते वाटेन चलूंक आमकां आदार दी. आमच्या वडिलांक जाणट्यांक आनी आमकां करीत वाट दाखयल्या ती आमची खरी गिरेस्तकाय ओळखून घेवन आमच्या शेमाय शेपाचेर तुजो आपसुभाव आशिर्वाद घाल. जिव्यांक कुडियत्म्याची भलायकी आनी मेल्ल्यांक सासणाचें सूख फावो कर. आनी आमी सगलीं तुजो पूज जेजूस आमची खरी गिरेस्तकाय जावंक आनी ताची कशी आमच्या जिवितांत पाडूंक आनी तो दाखयता ते वाटेन चलून दुसऱ्यांक बरी वाट दाखयतली जावंक आमकां आदार दी, करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेटूंचे वेळार गीत घेवया. C2 पेज 28. C2. आमची पळे वदाना निस्कोलो गोस्ताकारू दोयाल बापा मोय मोगा ताचे बोलवी आमकां आमची पळे वदाना Solo nos tacaru, doya papa muy goda, taje buriam kapu. म्हज्या बाबा बडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्रपेच्या दवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वमता. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकडी आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितान जल्म घेतलो. खुर्साचे मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन
आमी निरंतरी गायता. Powiedz, dormaraco sorriso sorgani sonsa volia tuja voi boa o sorgi ducazo isu sorve soracina vi yetata o sorgi ducazo isu. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलीं पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हेरकत. पातकांचें बक्षांचें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartacu good porgotoya Somia Jesu ami wodogata Aniye kajitle pieta Title bagi tu boy bawa Yesu Ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगीन बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या घुवडी बाप्पा आनी सगळी यादनिकी वर्गा बाराबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगाती जपोती बायगून जय बायगून धर्मता बायगून जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याद जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याद जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जितले फावटी आमी जेजून शिकयल्ले मागणे आमचे बापा म्हणटाना तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. थंय देवाची कशी जाता थंय देवाचें राज आसा आनी देवाची कशी आमच्या जिवितांत करूंक तोच आमकां आदार दिता करपा दिता. हीच घटाय करपाक घेवन आमचेंच राज न्हय पूण देवाचें राज स्थापतली भाव भयणां जावंक आमी बरे वाटेंतल्यान चलोवन आनी दुसऱ्यांक बरी वाट दाखयतलीं जावंक
देवाचो आदार मागून तेंचे शिकयल्ले मागणी सगळी सांगाता बापाक उबार या. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासोर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली ह्या रोगांतली आमकां सगल्यांक निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन आयकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशये परमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आदार चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आपल्या आख्या जिवितांत बापाची खोशी कोत्तलो जेजू अपडे आसा. आमच्या जिवितांत त्याच बापाची खोशी करूंक उलो मारला. काळजान येवन तोच आमची घोटाय जाता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. म्हाका पावना पुढचे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळ्ळी. ताची कुरां जगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. कुमिनाच्या वेळार कितके वया R42 पेज 198. R42. Jesu nakamaka Christa, Jesu kan Jesu ni ora, tu Jesu, tu's makasa, tu Jesu, tu's makasa. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान आजच्या समारंभणीत वांटो घेतात तांकां हे आत्मीक कुमण्यावाच्या आक्ताचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कोर्सुरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरावडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोचें कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाड बाबा बरें न्हू खंय तुमी आसूं ओ देखून आमच्या शमाय शेपाय न्हू
आयची जोखी नानाय परवे निमतान तुमकां आमी परबी दिता तुमी शापाय जावंक तुमकां देवान फावो केलें जायती बरी वाट तुमी तुमच्या जिवितांतल्यान दाखयली तुमचे उपकारी मन तुमचें सगळें दाखयता तुमकां परबी दिता तुमचे पासत आमी मागलां आनी आमी मागतल्या देवान तुमकां राखची सांबाळची फुडें आत्म्याची बरी फावलायकी फावो करची म्हूण मागता देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं सत्परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उदोडकार शेवटाचें गीत घेवया U23 पेज 241 U23 Santa Duce Supocine Deus alana tutuzo Sumimoso Razamoso Gandormae Torutuzo Sumimoso Razamoso